Hello, I'm Tanu and you're watching Inqua News. Leader of opposition Yuri Lima accused the BJP-led Goa government of failing to improve healthcare, roads and water supply, alleging it prioritizes publicity over governance. He also questioned the government's Har Ghar Jal claims and expressed confidence that the Congress-led opposition would form the government after the 2027 assembly elections. कित्याक इंजीन दोनी फेल जालें, इंजीन कोळमेलें आतां आनी हिंगा सारको आमदार ना कांय ना हें कोरोस जालें फोंड्या ह्या तालुक्यांत. तर चोयल्यार सगळे रस्ते, उदक, हॉस्पिटल वायट जायत आसा. मुखेलमंत्री म्हणटालो आपूण फोंडाचें सगळें चोयता म्हूण. आतां परिस्थिती एकदम बिकट जाल्या. लोकांक पासियेंस ना. ह्या सरकाराक फकत चोरपाचें पडोन आसा. हो लूटमार सरकाराक बारीक लोकांचे प्रश्न सुटावे करपाक ना. फोटाश्यो मारून इलेक्शन येता तेन्ना सांगलोलें एश कोतले तेश कोतले. हॉस्पिटल जे ID हॉस्पिटल आसा थिंगा परिस्थिती एकदम बिकट आसा. हेल्थ सेक्टर गोंयभर जरी चोयल्यार people are suffering, people are dying because of no proper infrastructure. And मुखेलमंत्री जेन्ना आज गोंयभर जेन्ना भोंवता, आज जर सादारण बेजीक अमेनिटीज लोकांक जेन्ना तो म्हणटा हर घर जल, आख्खे गोंयांत ताका देशांत अवॉर्ड मेळटा. कसलो जलूय ना, नळूय ना, कांयच ना, फक्त फोटाश्यो. ह्यो फोटाश्यो जे ह्या भ्रश्ट जुमला पार्टीन बंद करचे. लोकांली समस्या जी पळय आहा तें करपाक मुखार सरचें. ह्या सरकाराचें एक्सपायरी पिरियड येयलेली आसा. 6 म्हयन्यान हे सगळे घरा बसपाचे. म्हाका खात्री आसा की येते 27 काँग्रेस पक्षाचे 27 आमदार जातले. युनायटेड ऑपोजिशन म्हणून एक गोंयचें सरकार गोंयकारांक ब्लेस कोतले आनी ही समस्या सगळे जे पळय आहा आमी लोकां मदें वचोन लोकांगेले प्रश्न समजून घेवन हे सुटावे करपाक आमी प्रयत्न